किती बायाचे घर ते रुकार बळी दिसता यांगी म्हाका बेन दिसता. या सोप्यात असतो ना आणि झाकी नाका हांगे नाका या मका जाय ते रुकार असं दिसता बळी हो ते आज आयतार किती बाय मिसा गेल्या या विगी किती येऊनच्या पहिले खाडी या अरे वैर असत कशी काढची तू सोडताय गे रुकाक अवे सांगले पाटी या म्हणून आणि मी समुद्र अर्धो गंट असतो कोणी आमका पळयल्यार किती बायक सांगतीत काले करचे बोडी येना हांगा कुट्टून कळया म्हळ्यार पळया काल्यान तरी हांव फंटो बगयता मागीर काडया आमी जायत गे उन्ने असत अंगार पट्टीत तुवें nanगे सांगले काडून काड आता ती आता तू इल्लेशें हेल्प कर म्हाका हे धर खावचे मात्र न्ही हेल्प करी आय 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 हे कच्चे तशे फंटो काडटा जाल्यार तिका दुबाव येता आमीन सायल्यान म्हूण कळत बुडी अडती 2 दिसांच्या पयले विसरतना तिने काडून नसो म्हूण सांगलें आता काढी आता शेजार फंटो काडटा जालो अरे ही आसो न्ही भुरग्यांक मारूंक जायत बडी अगो दळांक वयर पडलो इतल्या कश्टांनी काडीचे गी काढ अडते असं हे काड घेत ते कलर आयले म्हाका हा जायत मीठ घेवन केल्यार बरी जातात ते गोटल्या काढायला होते ते येना गे म्हूण अरे इशी निशिक ते नेळ क्या कोणते अंदा वय ते वयर असं आणि वैर कोणते अंदा वैर एक असं आणि कोणता काढतो दुसरें काही दिसतं हॅलो ते वैर असं मस्त वैर असं ते कशें करचें तो एक काढ वैर पिक्चरांनी दिसना आमी काही दिसता हांगा घेत राव घेसर जायच मीठ घेवन नडले दी रो म्हाका हें आसा ती उरली पुरा काडून दवरल्यान ते गायच्या गोट्याच्या बिलान दवरल्यान येऊनच्या पहिले वीक घेऊन मी आम्ही जाऊया आम्ही रुकांत असा न्ही आंबे आसात आंबे काडून जायती 2 आंबे आणले या एक तुका एक मका जायती मीठ मीठ सांगल न केल्यार बरें जाता जायत एक पायनॅपल हो एकच पायनॅपल तो नाका मागीर आमच्या दूर जायत आम्ही काढला म्हणून सांगून पायनॅपल नाका नुसतं काढलं जाता न्ही ते वरण्या तिका कळा ना आम्ही काढला म्हणून सांगून आम्ही दुसऱ्यांचे नाव गेल्या दुसरी कोण आसा असा तू या गांवान चक्कडांक कितें करता सावन हितून सोर म्हणून कळा ना तिका कोणते म्हणजे रुका कशे ना ही भुरगी शी पळे नाही ती मिसा वचून आयली आम्ही धावया हातावून धावया एक मिसाक वचून आयली हांव कितलो कोयर हांगा करून गेला हांव जाण गेल्ली न्ही वेताना कोयर कोणे करून गेला ह्या बुल्लाच्या भुरग्यांची सकामाई जावंक पुरो हळे आसली करंबाळा पुरा काडून गेल्यात शी ह्या भुरग्यांची अवस्था गी हर एक पोटे तशेंच हो ते पायनॅपल जाला ते सोरून काडला कोण ना आनी एक दवरूंक ना हांगा घरा
नारळ वरचे झाले, मिरिया काढणं वरची झाली, आता रिंगे सोडणार पडलं रिंगे सहित काढणं वरतात शी. आणि आंबे झाल्यात 2 रुकार आंब्याक पातर मारचे. या बुल्लाक सोन्नो जो कितल्या खोटी सांगचे म्हणना. या बुल्लाचे बुरगे सगळ्या गावा गोत्तासा या बुल्लाचे चढवांचे आणे बराप वेचे दुसऱ्यांच्या घरा वेचे पातर मारचे आणि काढचे. हिंस झाले. एक मिसा गोसून आईली हांव, एक मीस म्हाका समाधानान ऐकोंक ना आमच्या धर्मान. कितलो कोयर करून गेला. एक उरो ना बरोकार करंबाळा पुरा गली गेली. आणि एक पायनॅपल आसले ते दिसून वचो म्हणून कोल्हीपुरा घालून हांव गेल्ली. हा हे आसा सध्या हे एक काडोना आणि नंतर हे सोर नोर्ती कोण नाही सोट्टी चेडवा. पळया म्हणजे लक्ष्मणा फलाच्या रुखार कांय कोणी उरला गे. पळया मिसाक वेच्या पहिले समाकरण मेजून गेले हांव. 1 2 अरे 3 तासात 4 आसली न्ही. पडला गी पडलंय ना. ही हांचित कामा. ह्या बुल्लाचे चेडवा आसात ने रुखाक सोडल्यात कोण नाही चेडवा. व्हडली घोडीत खंडीत रुखाक सोडून काणवेला आणि 4 आसली म्हणटा. शी 3 तासात. हे देवा मुजा. अरे रिंग्याचो रूख हलयला कोण ना या चेडवानी. एक दिसानात म्हाका अरे पुरा पडून गेल्यात. खंडीत हे चेडवा पुरा हिंसून गेल्यात. सगळ्या मिसार म्हाका इतकंत म्हणजे रिंगे हिंसून येले कोण ना वेगळी मीस जावन घरा येऊन पुरा हिंस्या म्हणून हांवें चिंतले. रिंगे आसात गी, लक्ष्मणा फलां आसा गी, आमची करंबाळां आसात गी, आंबे आसात गी. इतकंत म्हाका ह्या चेडवांक पातयेवचें न्हय बा. ह्या बुल्लाक आज हांवें सांगाचेत खंडीत सांगता वचून म्हणजे पुरा व्हरून गेल्यात. आणि अरे हो ते येवन आसा ह्या बुल्लाचे तू ये गो ये गो ये गो दमता येते ये गो ये गो तुका तुझे खान नाव दाखयता. ये गो कोण आहे गो हांगा कोण आहे गो ये गो ये गो हांगा एक रिंगे हांगा ना तू कोण आहे गो सोरल्यात रिंगे बायेन मागीर ओते रुखाची करंबाळा कोण आहे गो काढल्या रुकार एक लक्ष्मणा फला पळून गेले. काही आसात गो लक्ष्मणा फला पुरा तू काय करणार गो पुरा बायेन करताना बाय बाय सांगताय पळून आले. आज सांगता बुल्लाकडे राव ते पायनॅपल देवाच्या दयेन उरला एक आसले. आंबे नांत मिरिया नांत रिंगे नांत किती एक पोळते उरो ना. करंबाळा नांत त्या कुशीन लक्ष्मणा फला ना त्या कुशीन आंबे नांत मिरिया नांत. काले गो तुम्ही सोट्टी चेडवा सोरनंत असते की सगळ्या गावात तुम्ही बायन काढले पुरा बायन आणि तुवे दोघांकी मेळून आज करता पडे पोलीस कंप्लेंट दिता हांव. आज सोडी नाव आज बुल्ला गाड्यावर सांगतात राव तुका तुमका दोघांकी तुमचे कान धरून उलाल दाखयता राव. पिक्चरांनी दिसताना आम्ही काही दिसतो. उद्या रुकार गे दमता येते मला. ये गो तुका कितले पैसे गेला काय